आमची कोंकणी भाशेन म्हणणी आहा, उठटा तो बुडटा न्हू. जो उठटा तो मनीस बुडटा. आनी आयज आमी पळयता मनीस जाय तो उडोंक सोदता. हांव दुसऱ्यांक माडोवंक तयार आहा पूण म्हाका उडोंक जाय. आय एम विलिंग टू ट्रॅम्पल ऑन अदर्स अँड फ्लाय. तेच भाशेन दुसऱ्याची बेपरवा करूंक, दुसऱ्यांक नाकारूंक हांव तयार आसा पूण म्हाका उडोंक जाय. आयज हें मनशाचें धोरण जालेलें आसा. आनी प्रितीच्या बाबडीनो, आयज पयल्याच दिसाक आमचे मुखार हो विशय मांडलेलो आहा की सायबीण माय भाशेन आमी खालती जावंक जाय. प्रितीच्या बाबा भणीनो, कोणेकलो यादनीक देंवचार काडटा पळय तो आहलो यादनीक, एक्झॉर्सिस्टाक आमी म्हणटा. एका मनशा वेलो देंवचार भायर काडटा आसतना ताणें खंय त्या देंवचाराक हुकूम घातलो, जेजूच्या नांवान हांव तुका विचारता, म्हाका सांग तूं सायबीण मांयक इतलो कित्याक भियेताय? टेल मी इन द नेम ऑफ जीसस, Satan, why are you so scared of Mother Mary? आनी तेन्ना देंवचारान सांगलें खंय, म्हाका सायबीण मांयची भिरांत दिसता, आंक वारमारेची भिरांत दिसता, कित्याक ती जाय ती खालती. शी इज व्हेरी हंबल. तेच्या खालतीकायेक लागोन हांव तिका भियेतां. प्रितीच्या बाबडीनो, ही सायबीण मांयची खालतीकाय आमी जोण एकल्याक आपणावंक जाय म्हूण आयचो सेवादोन, आयचो विशय तुका आनी म्हाका उगडास कोत्ता. एक धाकटुली गोडणी तुमकां सांगता. जे परी तुमी जाणांत, हांव मोंतेगिरी आसता. थंयसर जालीं आतां 6 वर्सां थंयसर हांव. सान आंतोनीचें आमी जायते देवसांव कोत्ता. जायतो लोक येता, लागशिलो पयशिलो लोक येता दर एका मंगळाराक. आनी प्रितीच्या बाबडीनो, हांव सदांच पळयतालो एकलें चेडूं, तोरणाटें चेडूं ताच्या मांयच्या बाराबर, आवयच्या बाराबर नोयनाक येतालें. ट्युजडे मंगळारा दीस ते सदांच आसताले नोयनाक आपल्या मामीच्या बाराबर. एक दीस हांवें चिंतलें ह्या भुरग्याक, ह्या तोरणाट्याक आनी ताच्या आवयक भेट दिवपाक. तर हांवें ताका मॅसेज घातली, ताका सांगलें, पळय म्हणलें आयज म्हाका मातसो टायम आहा, हांवें चिंतलें तुका एक जाप करूंक तुमगेर येवंक. तेन्ना ते म्हाका सांगूंक लागलें, फादर तूं यो, आमी हानगारा यो तूं. हांव गेलो त्या चेडवाक भेटूंक. आनी प्रितीच्या बाबडीनो, तांगेर गेलो तेन्ना तीं दोगांय, माय आनी चेडूं शॉपान आसलीं. तांचें धाकटुलें शॉप आहा आनी तीं वयर रावतात. म्हणटकूच म्हाका पळोवन ती खुशाल जाली. फादर मातसो उगोत आमी शॉप बंद केल्यार कांयच परवा ना अशें ती म्हणोंक लागली. आनी त्या पोसऱ्याचो शाटर बंद करून आमी तिगांय जाणां वयर गेलीं, तांच्या घरान गेलीं. आनी प्रितीच्यानो, ती वस्तोरी म्हाका सांगताली, फादर बऱ्या दिसाक तूं पावलो. आयज अशीं आमच्या काजाराचें वरोस. आयज आमकां कितलीं वर्सां जातात काजार जाल्यार, पूण फादर म्हजो घोरकार ना. म्हजो घोरकार मेल्यार 21 वर्सां जालीं. आनी तेन्ना म्हजें चेडूं फकत 3 वर्साचें आहलें. म्हजो घोरकार मेलो पळय तेन्ना. पूण कांय नजो फादर, आयज बऱ्या दिसाक तूं पावलोय. आनी प्रितीच्या बाबडीनो, तांची इस्तर ती म्हाका सांगताली ती वस्तोरी. फादर तूं जाणा, जेन्ना हांव जल्माक आयलें तेन्ना हांव ब्लू बेबी कशें जल्माक आयलें. तुमी जाणात न्हू ब्लू बेबी? जाणात न्हू कितें तें ब्लू बेबी? लायक लॉट ऑफ कॉम्प्लिकेशन, डिफेक्टीव. आनी दोतोरान सुरवातेक म्हणलेलें हांव वाचची ना म्हूण. कोण सांगता? आतां माय सांगता, आवय सांगता. पूण फादर म्हजी आवय देव भिरांतीची आसली. देवाचेर पातयेवन सगळें बरे भाशेन जालें. हांव बोगोर बोगोर शीक जातालें, दुयेंत पडटालें, तरी पूण म्हज्या आवयन देवाचेर विस्वास दवरलो. आनी कशें तरी हांव फुडें वचत रावलें. ल्हानांतलें हांव व्हड जावंक लागलें. आनी बोगोर बोगोर केन्ना हांव दुयेंत बा पडटालें, पूण म्हजी मामी सदांच देवाचेर पातयेवन रावली. आनी मागीर म्हाका जायते तरेचे दिफेत आहले, लॉट ऑफ कॉम्प्लिकेशन्स. म्हजें काळीज सारकें नाहलें, काळजाचो देफेत आहलो म्हाका. आनी जायते त्रास जाताले. आनी सदांच म्हजी सोयरीं दायरीं, म्हजी घरचीं म्हाका म्हणटालीं, तूं बाय केन्नाच काजार जावचें नाय, काजारीची बी तुका न्हू, यू वील नेवर गेट मॅरीड अशीं म्हणटालीं, सदांच म्हणटालीं. पूण फादर ही म्हाका संय जालेली आयकोन आयकोन. आनी हांवेंय मानून घेतलेलें, वय काजार बा म्हाका न्हू, आसूं न्ही, सोड खबर, जियेता तें जेवूं दी. आनी दोतोरान तेंच म्हणलेलें, हें तुजें चेडूं जियेता, जियेत रावूं दी.
मिन्स मरण येता तेन्ना मरण तें मरण काबार जातलें तेन्ना पासून जिवोन दी ताका. आनी प्रिदिशानो ते म्हाका सांगताली आपूण म्हणोंक लागलें तोरणाटे पिरायेर आसतनाच एक दीस सामकेंच दुयेंत पडलें. तेन्ना आपणाच्यो किडनी म्हणटा बंद जाल्यो बंद पडल्यो आनी आपणाक जेसलॉक हॉस्पिटल बॉम्बे वचचें पडलें. थंयसर म्हणोंक लागलें आपणाक डायलिसीस करची पडली. कितले पयशे बोचचे पडले त्या हॉस्पिटलान. पूण म्हजी आवय बापूय दुडवाची परवा करिनासतना तेणेन पयशे भरले, म्हजो सांबाळ केलो. बॉम्बे हॉस्पिटलान ताणें म्हाका दवरलें आनी जायत्या जाणांनी आदार केलो, फामिलीच्या वांगड्यांनी आदार केलो. आनी तेन्ना ते सांगूंक लागली थंयसर बोमाय त्या हॉस्पिटला लागीं सान आंतोनीचें देवस्थान जातालें. जायतो लोक थंयसर एकठांय जातालो. तर आपणाची एक सोयरी म्हणोंक लागली गेली थंय देवस्थानाक सान आंतोनीच्या देवस्थानाक आनी एक फूल घेतलें खंय आनी सान आंतोनीक तें फूल लावन तेणें हाडलें खंय हॉस्पिटलान आनी आपणाक म्हणटा आख्ख्या आंगाक तें फूल काडलें ओडलें आपणाक. आनी तें फूल आपणाक ओडल्या उपरांत जेजून आपणाक पेकोणी दिली. सान आंतोनीचे विनवणेन आपूण बरें जालें. डायलिसीस करची गरज पडली ना. आपणाक म्हणटा भलायकी येयली वय आनी म्हणटा आपणाक डिस्चार्ज मेळलो हॉस्पिटलाक सान. आनी म्हाका सोयऱ्या दायऱ्यांनी घरच्यांनी सांगलेलें केन्नाच तूं काजार जावंक पावचें ना म्हूण. पूण फादर देवान वाट केली. म्हाका सोयरीक आयली आनी तो भुरगो म्हाका मानवलो, लायक जालो म्हाका. हांवूय तेका लायक जालें आनी आमी चिंतलें काजार जावंक. सगल्यांनी म्हणलेलें काजार तुका न्हू, पूण देवान वाट केली म्हाका, हांव काजार जालें. आनी देवान भुरगें फावो केलें, भुरग्याचें देणें फावो केलें. इतलें खुशाल हांव जालें. पूण जेन्ना हें भुरगें धाकटुलें 3 वर्साचें आहलें फादर, म्हजो घरकार सोंपलो आनी आतां हांव आनी म्हजें चेडूं आमी चिंता आतां कितें जातलो फुडार ह्या भुरग्याचो. हांव देवाक फादर जायतें शिणोंक लागलें. सायबा इतलें तुवें म्हाका वाटायलें, काजार म्हाका न्हू म्हणून सांगलेलें दुसऱ्यांनी, तरी काजार हांव जालें आनी आतां हें भुरगें आहा म्हज्या गळार, कशें म्हणून ह्या भुरग्याक हांव ल्हानांतलें व्हड कोत्तलें. पूण फादर देवान वाट केली. हो पसरो आमी उक्तो केलो आनी ह्या पसऱ्याचेर रावन हांवें म्हज्या चेडवाक ल्हानांतलें व्हड केलें. म्हज्या चेडवान म्हणटा आपणाक केन्नाच त्रास दिवंक ना. सदांच आपणाची स्टडी कोत्तालें, शिकतालें, बरें शिकतालें आनी बऱ्यो ग्रेड घेतल्या, बरे मार्क्स घेतल्या. स्पोर्ट्सानूय बरें आहलें. 10वी क्लास केली, 12वी क्लास केली. B.Ed आतां तें शिकता, टिचर जावपाक शिकता. आनी तेन्ना म्हाका आलमार दाखयली फादर पळय सगळे ट्रॉफी आहा, मेडली आहा आपणाच्या चेडवान हाडल्यात सगल्यो फादर. आनी आयज आपणाची चेडू म्हणटा आपणा बराबर आहा, आमी खुशाल आसाव. देवान आमकां वाट तयार केली. प्रतीक्षा बाबडीनो जेन्ना आमी देवा फुड्यान ल्हानवीक जाता तेन्ना देव वाट कोत्ताच. हें ह्या कुटुंबाच्या जिवितांतल्यान अनुभवांतल्यान म्हाका थावें जालें. आनी जायत्यो आपले अनुभव आनीक जायते सांगले तेणेन म्हाका, पूण आतां सांगूंक उगोत ना. पूण प्रतीक्षा बाबा भयणीनो देव वाट कोत्ता आमी जेन्ना खालती जाता. हें आयच्या पयल्या वाचपानूय आमकां पळोवंक मेवता. कोणाची खबर आयकली पयल्या वाचपान? भाग्यवन पावलूची खबर न्हू, सावलू. आनी सावलू कितें कोत्तालो? गोरवान बोल्लोलो, व्हडपणान चलतालो. तो क्रिस्तांवांक पिडापीड दितालो, धुमाळो दितालो, आपल्या घरांतलीं ओडून हाडटालो, तांकां बोनकोणीन बंद कोत्तालो. गोरवान फुल्लोलो मनीस. पूण जेन्ना जेजू ताका मेवता सगळें ताचें व्हडपण तो खाली कोत्ता. जो मनीस पिडापीड दितालो क्रिस्तांवांक, जो मनीस इगोर्जेचेर आड वावुरतालो, तो क्रिस्ताचो नीज पाटलावदार जाता. तो जेजू पासत वावरूंक लागता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो जेन्ना पावलून आपणें व्हडपण सोडून दिलें, जेजून ताका एक नवी अस्मिताय दिली. जीजस गेव हिम अ न्यू आयडेंटिटी. जेन्ना तूं आनी हांव आमचो घोर सोडून दिता तेन्ना ही नवी अस्मिताय आमकांय फावो जाता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो भाग्योन पावलूच्या जिवितांनी आमी पळयता, सायबीणमांच्या जिवितानूय आमी पळयता. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां तोच उगडास कोत्ता, हांव जिविताचो उंडो. जो कोण म्हाका घेता तो सासनांक जियेता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो आमी येता जेजूच्या फुड्यान. आतां पासून आमी जेजूच्या फुड्यानूच आयल्या. आनी जेजू म्हणटा हांव जिविताचो उंडो, हांव येता तुजे भितर कुम्यावाच्या वेळार, तुजे भितर येता तुका जिवीत दिवपाक. पूण जायते पावटी ह्या गोरवाक लागोन हांव म्हजेंच जिवीत काबार कोत्ता. ह्या गोरवाक लागोन हांव ओ बोगसोण्यान जियेता. ह्या गोरवाक लागोन हांव दुसऱ्यांक बोगसोणें दिवंक सोदिना, रागान रावता, नाटकायेन जियेता. हे सगळे म्हजे भितर बोल्लोले आसतना
जेजूक जिविताच्या उंड्याक हांव म्हजे भितर घेता. प्रदिशा बाबा भणीनो, केदो व्हडलो अपमान जेजूक हांव कोत्ता. एक भगिवोन गटरूड, सेंट गटरूड जेन्ना जेजूक विचारता, जेजू जेन्ना आमी कुम्यांव घेता तुका तुजें मांस रगत आमी शेवता तेन्ना आमी कसली तयारी केलेली तुका जाय, तेन्ना जेजू गटरूडाक म्हणटा, गटरूड जेन्ना तूं म्हजें मांस रगत शेवंक येताय तेन्ना म्हाका जाय की तुवें आपणाकूच खाली केलेलें. When you come to receive me in Holy Communion, I want that you empty yourself. हाचो अर्थ कितें? जो गोर म्हजे भितर आहा, जे व्हडपण म्हजे भितर आहा, जो राग, जो ओबोगसणे म्हजे भितर आहा, ते हांवें खाली केल्या उपरांतूच जेजूक म्हज्यान घेवं येता. जोरी तर हें सगलें म्हजे भितर आहा आनी तेचे वयल्यान हांव जेजूक घेता जाल्यार तो जेजूक ओकमान जाता. प्रदिशा बाबणीनो, आयज नोवेनाचो पयलोच दीस नियाळ करया आमच्या जिविता वयर. कितें काय म्हजें जिवीत, कितें जाला काय म्हजो येस्ताद. सायबीण माय कार्म, सायबीण माय आमचे फुड्यान आहा. ही सायबीण माय आयज तुका आनी म्हाका कितें शिकयता काय? आपल्या पुताचो नीज पाटलाव करूंक, आपणाची देख आपणावंक. तिका कोणें अपमान करूंक ना, जायत्या जाणांनी अपमान केलें. तिका कोणें त्रास करूंक ना, जायत्या जाणांनी तिका त्रास केले. पूण ती केन्नाच दुसऱ्याच्या रागान चलोंक ना, ती केन्नाच ओबोगसोण्यान जियोंक ना, ती केन्नाच गोरवान फुलोंक ना. सदांच ती खालती रावली आनी आयज हीच खालतीकायची देख घेवंक ती तुका आनी म्हाका उलो कोत्ता. तर प्रदिशानो, आयज ही देख आमी घेवया, सगळे आमचे व्हडपण आमी सोडून दिवया आनी ह्या नोयनाच्या दिसांनी जायते यादनीक येतले येसवातेर. जायत्या देवाच्या उतराची शिकवण तुमकां मेवतली, पूण शिकवण मेवल्यारूच जायना. हांवें म्हजें काळीज मन उक्तें करून देवाचें उतर म्हजे भितर स्विकारूंक जाय. तेन्नाच म्हज्या जिवितान कितें तरी अणभव येतलो, तेन्नाच म्हज्या जिवितान कितें तरी नवसरणी येतली. तर प्रदिशानो, हीच कृपा, होच आशिर्वाद ह्या पवित्र मिसांतल्यान मागुया.